आज आमी हांगा रेल्वेचो ओवरब्रीज जो हांगा जावपा आसा अंडरब्रीज ताच्या इन्स्पेक्शनाक आयिल्ले. हांगा तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार काम सुरवात जाल्या आनी गेल्या 1 वर्स आमी ह्या ब्रीज जावचो म्हणून आमी फाटल्यान लागिल्लो. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आमकां ह्या वाठारांतल्या मनशां म्हणजे हांगा बेलापाय उरुले मेस्तावाडो नाल्यार मांगरान धरा तुमी शांतीनगर ह्या सगळ्या भागांत एक प्रॉब्लेम आशिल्लो की खंय सपोज फाल्यां कितें ट्रेजेडी जाली जाल्यार हांगाच्यान हें पासार जायनाशिल्लें, फायर ब्रिगेड पासार जायनाशिल्ली. जेन्ना हाजो धाकटळ्याक उजो पेटिल्लो आमी पळयला की कसो तांकां थंय त्रास जालो म्हणून. सो आमकां दिसतालें की सदांच हांगा एक बेगींतल्या बेगीन अंडरब्रीज जावचो आनी एक फायर ब्रिगेड पास जाता अशें जावचें म्हणून. आनी आज पळोवपाक गेल्यार खूब उमेद जाता, आज कामाक सुरवात जाल्या आनी म्हाका दिसता बाय ऑक्टोबर हो नवो ब्रीज हांगा उक्तावण जातलें. मे बी 1 म्हयनो 2 म्हयने फुडें वचत पूण बाय डिसेंबराचे पयलीं हांगा हो ब्रीज हांगा उबो जातलो. आनी फाल्यां कितेंय हांगा ट्रेजेडी जाली जाल्यार म्हाका दिसता बेगींतल्या बेगीन फायर ब्रिगेड वचपाक हांगा इजी हें पडटलें. आनी त्या खातीर हांव सगळे रेल्वे ऑफिशल्साचे हांव आभारी आसा. ऑनरेबल मिनिस्टर युनियन मिनिस्टर अश्विनी वैष्णवजी ताणें पुढाकार घेवन ताणें इंट्रस्ट घेवन आपलें पत्र बरोवन त्या फॉलोअप करून हो आमकां ब्रीज आमकां मेळोवन दिलो. आनी आमी सदांच डेवलपमेंटाचेर भर धरिल्लो आसा आनी त्या खातीर आज वास्को भितर खुबशे प्रकल्प जायत आसा, चालू आसा. आनी हे आतां पावस जातकूच रोखडेच सगळेच प्रकल्प इल्ले इल्ले करून स्टार्ट जातले. आनी म्हाका दिसता वास्कोकारांक जे एक अपेक्षा आमचे कडल्यान आशिल्ली ती पुराय करपा खातीर आमी थोडे तरी खंय तरी साध्य जातलें अशें म्हाका दिसता. हांव सगळ्यांचे आभारी आसा. हे जेन्ना ब्रिजाचें काम जातलें तेन्ना हो रोड वायडनींगूय जातलो, सो हो व्हडलो रोडूय जातलो आनी सुरळीतपणे ट्रॅफीक वतली. खंय असुविधा लोकांक जाली जाल्यार लोकांनी बी मातशें आमकां सांबाळून घेवचें. आनी इतलेंच सांगता की हाजेय फुडें जे डेवलपमेंट वास्कोचें जावन आशिल्लें तें पुराय करपा खातीर आमी फुडें सरल्या आनी आमकां पूर्ण आशा आसा आमचो डबल इंजिनचो सरकार आसा. फुडल्या 2.5 वर्सां भितर प्रमोद सावंत सर आमचो CM आसा, त्या हातूंत जे वास्कोकारांक अपेक्षा आशिल्ली ती पूर्ण करतले. आयज पयलीं वाटेर आयज अभिनंदन करता की आयज जे वास्कोचे आमदार दाजी साळकार आनी आमचे बरे मित्र अशे हे आयज जे प्रकल्पाक जे हात घालता तेजी तोखणाय करता तितली कमी. कारण सिटी एक हे करता तो कॉन्स्टिट्युएन्सी आपली बूस्ट करप आनी ताका नवीन आकार दिवप हें काम तेजें चालू आहा. जो आयज जो ब्रीज जो पयलीं ऑलरेडी एक ब्रीज आहा तो सेकेंड दुसरें तेजें काम चालू आहा, पावस जातूंक वेग धरतलो. सो हे जे डेवलपमेंट आहा पळय हे बेजीक डेवलपमेंट आसता, तर सप्लाय आनी हे जे डेवलपमेंट जे लोकांक चारूय वटेन त्रास जाता पळय ते जे सॉल्व करता पळय तेच्या सारकें डेवलपमेंट ना. सो दाजी बाबान प्रूव केला की एवरी फोर्टनायट एवरी समथींग इज डुईंग फॉर द पीपल ऑफ द वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी. केबलिंग जाल्लें आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे, खंय तरी मदलो जो वायरींचो त्रास जातालो खंय तरी सॉल्व जालो आसा. आतां आमकां फुडें दिवाळी नरकासूर हेचो खंय तरी प्रॉब्लम जावचो ना. म्हणजे हे एक बेजिकूच हे एक डेवलपमेंटूच दाजी बाबान करून दाखयलें आसा वास्को शहरा खातीर, वास्को न्हू संबंद वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर. सो दाजी बाबाचे हांव काळजासून देव बरें करूं म्हणटा. विजनरी मॅन असो सदांच तळमळ आसता ताका कितें करपाची आनी लोकांक सदांच प्राधान्यान तो बरो उलोवपी आनी जाप हे मेन आसता. जाप ही श्रेश्ठ आसता. जाप दिवंक शकना जाल्यार यू आर नॉट अ लिडर. जाप दिवपाची क्वॉलिटी हे MLA आमदाराक आहा आनी ही तेतून दाखयता की आमदार ह्यो लोकां खातीर आहा. पदीकपण पळोवपा खातीर इन्स्पेक्शना खातीर आयज स्वता आमदार येयला कशें काम चालू आहा काय म्हणून. आनी बरी गजाल जो तुमी पयलो जो अंडर ब्रीज आसलो तो 3 मिटर हायटीचो आसलो आनी जो आतां येणारो जो ब्रीज येता अंडर ब्रीज येता तो 4 मिटर आसता. कित्याक आमकां जेन्ना कितें प्रॉब्लम जाता ह्या भागान आमच्या वॉर्डान तेन्ना आमकां कितें आसूं एम्बुलन्स आसूं कितें आसूं जाल्यार आमकां पूर्ण घुंवोन येवंक पडटा. पूण आतां फुडें इन फ्युचर अशें जावपा ना. कित्याक 4 मिटराची हायटीन तुका वास्कोकारा खातीर आमच्या वॉर्डा खातीरूय बरो आनी सगळे जितले मांगोली रावता नाजाल्यार आनी खंयच्या भागान रावता तेन्ना एअरपोर्टा वयल्यान येता तेन्ना व्हडल्यो जेन्ना गाडयो येता ते हांगासून पास जायना, खंय नाल्यार खंय लागता. पूण तें खंय तरी बंद जावचें. हांव खरेंच देव बरें म्हणटा. असले कोणी स्वप्नान पण चिंतूंक नासले बाबा हो ब्रीज परत जातलो म्हणून. आमी चिंतलें बाबा अशेंच उरतलें म्हणून. पूण खरेंच वालोर दिवपाचो आमदाराक तेणी तें करून दाखयलें आनी तेचेर फॉलोअप केलें. खंयचीय गोश्टी